ଆରେ ଏ ବସ୍ ମିଳିଲେ ମୁଁ ତୁ ସରିଗଲା ରାମ ମନ୍ନ ସାମି ତୁ ସଦିଲି ଆମର ଗୁରୁ ଗଦନ ସତର सगळ्यांनी जवकार बस्ती फ्री बांदोडा हो आमचो आज सव दीस आसा आनी सव दिसा आज आमकां तळोल्यान म्हणजे बांदोड्याचो एक पार्ट आसा ते पार्टान आमी भोंवल्ले थंय जवळ जवळ 100% प्रतिसाद मेळिल्लो आसा म्हणजे आज जी बस्ती जाल्या जी शाहपूर बस्ती जाल्या ती बस्ती कोणाकूच नाका बांदोड्यान तरी आसतना हे सगळ्या आशिर्वादान ज्यो गजाली चल्लेल्यो त्यो खंय तरी आतां बंद जावपाक आमकां टायम लागपाचो ना कित्याक आतां 100% जे आमकां आज प्रतिसाद मेळ्ळा हेजे वयल्यानूच कळटा म्हणजे कोणीच हेजेर आवाज उठोनाशिल्लो तेन्ना ही RGP पार्टीन खंय तरी फुडाकार घेवन हो खंय तरी लोकांक दाखोवन दिल्ले आशिल्ले म्हणजे जे 6 तारखेक आमी गेल्ले 6 जुनाचे तारखेक गेल्ले तेन्ना ह्यो गजाली सगळे कळून चुकलेले आसा आनी लोकांक कळटाले कितें हे सगळे फोंडेकारांचेच म्हणून पूण हे फोंडे न्हू हे बांदोडे पंचायतीन पडटा आनी बांदोडे पंचायतीच्या ज्युरिडिक्शनान एका वोट बँकूय सगळी स्टेबल केल्ली आनी ही स्टेबल वोट बँक आमी खंय तरी डेमोलिश करपाक तशेंच तेंचे कितें ते राहणीमान जे आसा ते कडे काडपाक वावरतले इतलेंच आमी सांगूंक सोदता तरी आसतना जे पावसाच्या दिसान सुद्दां आमचे जे भाव जे रेव्होल्युशनरी क्रांतिकारी भाव फुडें सरून काम करतात पळय तेजे वयल्यानूच एक कळोवंक सोदता आतां आमी थोडेच जाण आसात जे पावसाक लागून भाव थोडे आमचे घरा गेल्ले आसात म्हणजे जेणे करून पावस कसो दाट पडटा तो तुमी पळयात इतले विजन दवरतात आज तर गोंय सांबाळटले जाल्यार गोंयचे विजन जे RGPचे बॅनरा खाली उरतले आमी तुमकां ठाम सांगूंक सोदता कित्याक सांग पळया आज कोण पावसाची पर्वा ना करता म्हणजे कसलेच पावस वत हेची पर्वा ना करता आज भुरगे आमी फुडें सरलेले आसात आनी हेच विजन फुडें उरतले आनी गोंयची अस्मिताय सांबाळपाक आमी सगळे वावरतले इतलेच तुमकां आमी सांगूंक सोदता देव बरें करूं फुडें बाब आमचो साउथ गोवाचो खास आमचो प्रेसिडेंट बाब रुबर्ट पेरेरा हो हांगा येयल्लो आसा तसोच आमचो सेक्रेटरी बाब विशेष बाब पार्टीचो सेक्रेटरी होवूय आमचो हजर आसा मुद्दम म्हणजे खंय तरी सगळ्यांक तळमळ आसा गोंय सांबाळपाची सावथा साकून हांगा येवप म्हणल्यार हें मोठें काम तसोच आमचो शैलेश बाबूय जो शिरोडेच्यान हांगा फाटल्या दिसाच्यांनी काम करतात म्हणजे जेणे करून तेकाय तळमळ आसा हें गोंय सांबाळपाक जाय जशें आमी फोंडा तालुका जो एकटे रावन काम करतात तशेंच तेजें विजन आसा आमी फोंड्याकार म्हणून वावरुया ना गोंयकार म्हणून वावरुया आनी आमचें गोंय सांबाळुया इतलेंच सांगपाचे उद्दीश पावस मोठो पडटा हांव आमच्या रुबर्ट बाबा कडेन वयता हांवें सगळें सांगलां आनी जेन्ना आमी डोर टू डोर करताले आनी अवेरनेस दिताले तेन्ना दर घरांत एक पॉझिटीव एकूय घरान मातशा एक दुसरो नेगेटिव्हिटी आनी म्हणून कांय दाखोवना सगळे एन्थुजियास्टीक जाताले बाबा म्हणटाले आनी एक उरपा बोगली म्हणटा ती एक अंकल अशें म्हणपाक लागलो आमकां एक फ्रेंड ऑफ बाबू तो म्हणपाक लागलो बाबा हे करतले जाल्यार फकत ना तुमीच करतले हे सगळ्यांनी गोंय लुटून हाडला आनी हे सगळे दुसऱ्या जे पळय पॉलिटिशियनान हाडलो आसा ते कारस्थाना निवळ करतले जाल्यार फकत ना तुमी RGP करतले आनी आयज जितलो मोठो पावस पडटलो ओ ते टीम आमची ऑलरेडी गार्गेल्ली आहा कित्याक थोडे बेगीन येयले आनी थोडे मातशे मागीर लेटर ऑन जॉयन जाले अकॉर्डींग सगळे आमी कामां पळयताय अकॉर्डींगली जात ते भाशेन आमी हे दोन दोन करतात पूण जेन्ना हे भाशेन आमकां लोक आमकां स्वागत दिता हे पळय काम करतले बस्ती बस्ती बंद करतले कोण डॅमोलिश करतले फकत RGPच करतले तेन्ना खंयचे वटेन आमची उर्बा उरता आनी आमकांय नेट येता जे वरी तुमी आमकां स्वागत करतात ते वरी थ्रुआउट आमी बांदोडा दर घरान आमी वयतले आनी आमकां आमी तुमकां अवेरनेस करतले कित्याक आमकां हे एक ही आमचे बस्ती आमकां चड म्हारगात पडटले हे दवरीत जाल्या कित्याक आमची चेडवांक सुरक्षा ना म्हूण आमच्या बायलांक सुरक्षा ना म्हूण कोणाकूय सुरक्षा आसपना कित्याक आमची बस्ती आहा आमचे मिलिटरी कॅम्पा कडेन ती आसोंक जायच ना थंयसर आमी RGP म्हणल्यार बेश्टे गेले आनी बेश्टे व्हिडियो काडले हे न्हू आमी RGPन काम करून दाखयले आयज मेरेन आयच्या दिसा पासून तिवरे अर्दो हे पंचायतीचें डॅमोलिशन हाडलो आहा आमच्या भुरग्यांनी भितरपाली डॅमोलिशन हाडलो आहाय आमच्या भुरग्यांनी RGPच्या बेनावलीचे कॉन्फिडन्सी डॅमोलिशन हाडलो आहाय
आमच्या भुरग्यांनी आरजीबी आणि गोय सालवार करतलो जाल्यार स्वगत ना आरजीबी करतलो आणि या लोकांनी बीन मानून घेतला आणि जो पळय मोग दितात तेच भाशेन तुम्ही आमकां मोग दिवचो आणि आमची उर्बा वाडटा हे काम करपाक हे सांगून देव बरें करून सगळ्या येवकार कित्याक खूब मोटो पावस पडटा तुमी पळयता आसतले कशें आमी आतां भिजोन आसा पूण जेन्ना आमी हे गांवां भोंवले हे बांदोडा जे गांवां भोंवले जेन्ना आमी सांजे आतां चारां चालू केल्ले आयज सव्वीस दीस पूण लोकांचो जो रिस्पॉन्स आसा ऑलरेडी सांगला आमच्या रुबर्ट बाबान भाऊनूय सांगला 100% रिस्पॉन्स आसा लोकांक ही बस्ती नाका आनी जशें आयज आमी वावरता गोंयभर जशें आतां रुबर्ट बाबान सांगला प्रत्येक आतां इलिगल स्क्रॅबयार्ड आसा जशें बाणावली सांगलेले किंवां आतां आमचे प्रिवाळ मतदारसंघां किंवां जे आयज आमची भुरगीं वावरता आनी ते ऑन ग्रावंड ऑन रियलिटी काम करून दाखयता कित्याक आजून पर्यंत थोडे म्हणटाले आरजी कितें करता सो आयज हे पळय सांगूंक सोदता आरजी बिफोर इलेक्शन आनी आफ्टर इलेक्शन भिजोन कशें काम करता आनी कशें वावरता तुमी पळोवपाक शकता सो प्रत्येक गोंयकारा कडेन मागता फक्त गोंय जर वाचयतले गोंय राखतले गोंयची फुडाजर राखतलो फक्त रिव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी म्हणजे आरजीबी सो सगळ्यांनी आमचे मुवमेंटाक जॉयन जाऊया आनी जशें आमी म्हणटा लेट्स रिव्होल्युशन लेट्स रिबिल्ड गोवा आनी उजो म्हणटा हो उजो आमी आमच्या प्रत्येक गोंयकाराच्या रक्तान दाखोवया आनी हे आमची गोंय दाखोवया थँक्यू देव बरें करू तसो आमचो विश्वेश बाब आसा सगळ्यांनी खूप उलयले हॅवी पावस पडला आनी आमी स्टार्ट करताय तसो हॅवी पावस आशिल्लो पूण तरी सुद्दां ही उर्बा पळोवन म्हाकाय हांगा फोर्स करता हांवूय फाटले 3-4 दीस पणजे आशिल्लो स्टेट लेवलाचेर सगळें काम करपाक लागून पूण ही तेंची जे पावसान जे तळमळटा भुरगे आमचे जे रेव्होल्युशनरी भुरगे विदाउट एनी कांय हे करनासतना एक्सपेक्टेशन धरनासतना फक्त एक गोंयच्या मोगा लागून गोंय खंय तरी राखतले गोंय वाटतले हे ज्यो चोरयो चल्ल्या ह्यो ज्यो क्रायम रेट चल्ला ते खंय तरी बंद जावंक जाय म्हणून ते वावरता आनी जे डिफेन्स कॉलनी जी आमची मिलिटरी फोर्स आसा तेंची डिफेन्स कॉलनी जे पुलवामा अटॅक जालो तेन्ना आमचो जो राज्यपाल आशिल्लो गोंयचो राज्यपालूय आशिल्लो तेणें म्हणलेले की खंय तरी नॅशनल सेक्युरिटीक थ्रेट आशिल्ली आनी हे पयली खबर आशिल्लें म्हणून तशेंच हांकांय हे पयली खबर आसा की थंय नॅशनल सेक्युरिटीक खंय तरी थ्रेट आसा म्हणून पूण तरी सुद्दां थंय बस्ती येदी व्हडली जावप हे दुर्दैवाची गजाल आसा आनी ही बस्ती आमी सगळे मेळून जेंका जेंका कोणा कोणा आपलें नॅशनल अशें दिसता आमी एक नॅशनलिस्ट आमी एक आमकां प्राउड इंडियन म्हणटा जाल्यार सगळ्यांनी भायर सरचें जावं प्रत्येकान आपआपल्या लोकांक सांगचें की हें बंद जावंक जाय म्हणून कित्याक आयज जे काम हे इतके जे आमदार आशिले इतकी वर्सां तेंच्यांनी करपाक जाय आशिल्लें पूण हांगा एक यंग पार्टी निर्माण जाता वोट शेअर घेता भरपूर आनी तेंकां प्रतिसादूय मेळटा एक आमदार आमचो निवडून येयलो आसा बाकीचे कडेन आमी एवरेजीन जी वोट शेअर काडलेलो आसा ते कोणाकूच उतर ना तेजेर जे काँग्रेस आयज बोवाळ मारता तेंकां उतरूच ना सांगपाक की हे खंय तरी वोट स्प्लिटर म्हणून कित्याक आमी एवरेजीन 3,000 वोट काडलेले आसा 300 आनी 400 वोट काडलेले ना तेंकां सांगपाक उतरूच ना 3,000 वोट शेअर काडप हे जे इलेक्शन कंटेस्ट करता तेंकां खबर आसा 1.5 करोड 2 करोड मोडचे पडटा तेंकां पूण तेंची ती उतरां आनी कांय उलोवपाक मेळना तेन्ना ते तशें उलयता पूण आमचे आयज भुरगे अशें भोंवतात इलेक्शना पयलीं तेंच्यांनी 7 वर्सां पयलीं अशें भोंवल्या म्हणून आयज आमकां वोट शेअर पडलेलो आसा आनी तेंच डॅडिकेशन जर हल्ले जावं हे जाल्ले म्हणून आमी पयस रावना फक्त गोंय राखपाक लागून आमी भायर सरलेले आसा आनी तेंच आमी दाखयता जरी आमी पॉलिटिकल पार्टी आसूं पूण आमी एज अ पॉलिटिकल पार्टी हे फक्त 2 म्हयने जेन्ना इलेक्शनां आसतले 3 म्हयने इलेक्शनां आसतले तेन्नाच आमचे तकलेन आसतले की आमी पॉलिटिकल पार्टी म्हणून पूण आमी हांगा आमचे एक समाजसेवक म्हणून आसतले जावं गोंय राखपाक एक मातृभुंयचो एक पूत म्हणून आसतले अशें करून आमी भायर सरल्या आनी हें करपाक लागून तुमी सगळ्यांनी भायर सरचें जशें रुबर्ट बाबान सांगलें आमी कितें कडेन डॅमोलिशन ऑर्डर हाडलेलें आसा आमच्या पेजींचेर सगळे कडेन आसतली खूब अशें अशें डॅमोलिशन ऑर्डर हाडलेलें आसा आमी डॅमोलिश केल्लें आसा स्क्रॅपयार्ड जे बॉमा आशिल्ले लागीं हांगा ते डॅमोलिश केल्ले पूण थोड्यांची तोंडां जी पॉलिटिकल आसा ते कितें उलोवपाक तेंकां आनी कांय आसना तेंचे कित्याक कितें उलयता तुमी सगळ्यांनी भायर सरचें कित्याक हें गोंय आमकां तुमकां सगळ्यांक वाटोवचें पडटलें हे पयशे वाटपी जावं जे आमचे जे इनवेस्टमेंट म्हणून चित्ता जे गोवा एज अ एक्सपेरिमेंटल बॉटल म्हणून दिसता ते हे कांय करपाक वचपाना आमी खंय तरी भायर सरून एज अ हे जे आमचे गोंय काबार केला तेंकां खंय तरी बूत शिकोया आनी गोंयकार आजून जागो आसा गोंयकार आजून लाचार नाही दाखोवन दिया देव बरें करूं पावस येता सायडीन करता देव बरें करूं धन्यवाद.